हो दिसता तो म्हापशाचो स्पेशल खड्डो. हेका आतां 6 म्हयन्याच्या वयर जाले. ह्यो ज्यो फातरी आहात त्यो फुटल्यात, एक भितर पडल्या आनी एक मातशी उरल्या. हे गव्हर्मेंट ऑफिस कॉम्प्लेक्स आहा त्याच्या फुडल्यान. आनी हे आमचें फीश मार्केट. आनी हे मार्केट म्हापसा मार्केट, फेमस म्हापसा मार्केट. ज्या ज्या जाग्यार गार्बेज उडयता हेच्या फुडें गार्बेज उडयता, हेवटेन गार्बेज उडयता. हे पळय हांगा आतां झाडां वाडलीं. आतां एक काम करपाचें, हितूर आतां व्हडलीं व्हडलीं झाडां लावपाचीं. तुमकां तुमच्या कडेन जर जायना, तुमकां घालूंक जर जायना, हांगासर कांयच करूंक जायना जाल्यार हांगा झाडां लाया भितर ह्या गटरान या. हे म्हापसा मुन्सिपाल्टी जावं WRD नाल्यार आनीक खंयचे डिपार्टमेंट लागता, तांकां कांयच पडलेलें ना. हेका आतां 6 म्हयन्या वयर जाले. म्हाजो आतां 5 वर व्हिडियो हेचेर आतां. हें करा म्हणून लोक पडटा, लोकांचे स्कुटरी पडल्या, गाडयो पडल्यो. आमी CCTV फुटेज दाखयली. नुस्त्याकान एकदां फाटल्यान घेता ती स्कुटर घेवन भितर पडली. आजून पर्यंत कोण मरोंक ना. मेल्या उपरांत तुमी करतले, मरपाक रावल्यात तुमी कोणाक तर हांगासर पडोन. हे पळय रे दिसताले, पळय रे काय दिसता ते बाजारान मरे. आमदार काय फायदा मागीर बाजारान लोक बेजार जाले. लोक कितें उलोवपाक रेडी आहात. मागीर जशे लोक उलयले तुमकां राग येतात. मागीर कितें ही झाडां वाडली हेचेर आतां. आनी आतां मातशें रावन आनीक वाडटली. मागीर कांयच कळपाक ना. पळय कितें जालां पळय परिस्थिती पळया. हें आमचें मार्केट. एक एंट्री हांगासर, थंयसरूय फुडल्यान गार्बेज. हांगा एंट्री आहा. सबंदीस गार्बेजचो ट्रक एंट्रीक दवरलेलो आसता. थंयसरूय गार्बेज पडलेली आहा. सगळ्याक वयता ते घाण जाल्ली आहा. पळय गुटखा खान मात थुकले मात. गुटखा बहादूर आहा ते, तांकां एक बरें आहा. गुटखा बहादूरांक हें एक बरें. हांवें तशेंच दवरा दाखयता. हें खान थुकपाक भितर तांकां दवरा हें. आनी हांगा बोर्ड मारा, गुटखा खान थुकपाक दवरला म्हणून हांगा एक बोर्ड मारा. ते कित्याक ते वयर फुटपाथ आहाय पळय, अश्यो फुटपाथ आहात. थोडे तेवटेन फुटपाथ आहात. ताका होल आहा, तर भितर थुकतात ते कितें. ताका लागून हें दवरा, हें बेस्ट आहा. गुटखा थुकपाकूच दवरा. हें गुटखा खाय आनी हांगा थुका म्हणून सांग. आनी 4-5 गुटखावाले हांगासर बसयात. 4-5 गुटखावाले हांगा बसयात विकपाक. हरशीं म्हूण बाजारान गुटखा घेवन खूब जाण बसल्यात. हे पळय हांगा एंट्रन्साक एक बसला, तेवटेन आहात खूब जाण आहात. हे पळय असले पयलीं थंय हांगा गटर लीड आसलेली, ती मोडली म्हणून हांवें तेजे व्हिडियो केलो. मागीर तेंच्यांनी हाडून त्यो फातरी घातल्यो आनी त्यो फातरी रोखड्योच मोडल्यो. त्या आतां पर्यंत ताका 6 म्हयन्या वयर जाले, कांयच करिना. हे पळय हें हांगासरूय पळय हें भितर वचपाचें आहा कितें. आनी फुडें गार्बेज कांय ना, साफ सफाई कांय ना, झाडूय कोण मारिना. हें पळय कितें जालां तें. हें आतां मार्केटाची एंट्री जाता. हें फीश मार्केट. हांगा वेलंकनी चॅपल आहा कितें. आनी लोकांक हांगासून हेजेरूय पयलीं व्हिडियो येल्यात म्हाजे. लोकांक हांगासून भायर सरोंक मेळना. ही गेट आसता आनी जेन्ना वेजिटेबल मार्केटा कडेन वयतात थंयसून जेन्ना भायर येतात, भायर येवंक मेळना. सगळ्याक पार्किंग जाल्लेलें आहा. फाटल्या दिसांनी चेअरपर्सन म्हापसा मुन्सिपाल्टी तिणें सर्वे केल्लो हांगा पे पार्किंग करता म्हणून, सगळें सिस्टमॅटीक करता म्हणून. म्हणजे कांय सांगना, कशें लायतात. पोतयो घेवन जेन्ना कोण भायर सरतात बाजार करून, तांकां भायर येवंक मेळना. हांगा आतां वाड, हांगा स्कुटर लागतली, गेटी बंद आसतात. हय फुटपाथार चलपाक वता पळय तो हो ट्रक हांगा सबंद दीस रात हो ट्रक आसता गार्बेजचो हांगासर. आनी आतां वास मारपाक स्टार्ट जाला पळय गार्बेज. पळय सर्वे जाली मार्केटाची, सगळे येयले गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज मेन आहा ते येयले. हेज्या पयलीं जाल्लेल्यो म्हळ्यार कांय जायना. आहा थंयच घाण सगळी कितें तशें. हे पळय हेजेर हांवें एक व्हिडियो घातलेलो. हें मोडोंक पावला म्हणून वांकडें जालां आनी हें मोडलां. काम केलां तेंच्यांनी. जी आतां भायर सरपाक एंट्री आहा, हें ऑफिस कॉम्प्लेक्स, गव्हर्मेंट ऑफिस कॉम्प्लेक्स, एक्झीट गेट आहा, थंयसर सामकें वस जाल्लेलें म्हणून तेजेर व्हिडियो केलो आनी हें दाखयलेलें पळय हें अशें आहा म्हणून. तें काम केलें तेंच्यांनी. पेंट अर्द्याक मारलो म्हण हांगासर कांय करूंक ना. हे पळय हांगा तशेंच आहा, मोडून दवरलें म्हण बाकी हातून कांय सांगना. चोरयो बिरयो आहात. आतां लोकांची वाट जाल्या. ही अशी इनकम्प्लीट कामां आमची. हे पळय हें कोणाचें चलता पांयार पडोंक आहा. हांगा इतल्यो गाडयो येता वयता, लोकांक इतले त्रास जाता चलपाक. कित्याक पयलीं म्हणटा ते फुटपाथ ना, लोकांक तेंकोन वयचें पडटा म्हणून हांवें तो ह्या कंपाउंड हॉलाचो व्हिडियो केलेलो. आनी जी एक्झीट गेट आहा थंय दाखयलेलें हांवें की तें मोडोन अशें बश्टें रावलां म्हणून व्हडलो गुणो तो.
तो कोणाच्या पांयार पडटलो तो तेंच्यांनी दुसऱ्या दिसाक एक्शन घेतली काम बरें केलें म्हटल्यार हांगा तेंच्यांनी करूंक जाय पळय हें तशेंच इनकम्प्लीट आहा पळय पावस ना जाल्यार हांगा उदीक भरता हें उदीक वचना हें सगळें भरलेलें आहा मातयेन सगळें कंप्लीट चॅकअप जाल्लेलें आहा हांगा अशें उदीक भरता की कोणाक चलोन वयतले जाल्यार क्रॉस करूंक मेळना लास्ट इयर हांवें व्हिडियो केला हांगासर ह्या गेटी वरसून लोक वयतात सायडीक गेटीक धरून लोक वयतात भितर आनी जें हांगा पार्कींग आसता टू व्हिलर डबल टिबल पार्कींग आसता कोण फुडें लायता ताका फाटल्यान तो कोण ताका काडूंक मेळना कितें शुक्रारचें जाल्यार पळोवंकूच नाका लोकांक क्रॉस करूंक मेळना टू व्हिलर आसता मार्केटान वचोंक मेळना वाट नासता हे जे कोण आहा ऑफिसर कोण आहा तेंच्यांनी चलोन पळोवपाचें तशें जाय पळय हें हांव कितलेच फावटी दाखयता हें पळय कितें जालां पळय हां गार्बेज उडोवपाचो हांगाय तुमी कित्याक स्पॉट केला काय म्हणटा ऑफिशियल स्पॉट दिसता म्हाका दिसता हो कित्याक लोक हाडटा आनी हांगा उडयतात हांव न्हू कोण उडयतात ते पळया न्हू कॅमेरा लाया न्हू जरा तांकां न्हू जाय थंय कॅमेरा लायना तुमी रस्त्याचेर लायल्यात तालां दिवपाक तशें हांगा लाया मरे तुमी आतां म्हणटा तुमी आयच्यान चालू आमचे तालां दिवपाक म्हळ्यार हांकां तालां कोण दितलो ही आतां जी घाण जाल्या एंट्री मार्केटान वचपाक एंट्री कितें ही घाणीची एंट्री हांगा सूर मारून खूब जाण पडटाले हांवें सगल्यांक बंद केलां हांगा वयर न्हिदताले व्हिडियो करून ऑथॉरिटीक जागोन हांगा बंद केलां कितें हें पळय पळय काय बरें दिसता पळय बरें दिसता पळोवपाक आनी डेली मुन्सिपालिटी काडटा हांगा येवन काडटाय बी पळयलें रातचे येतात आनी खंयचो कचरो येता तो हांव नको आं खंयचो कचरो येता तो हें पळय हेजी आनी परिस्थिती कितें जाल्या पळय हें आतां चालू आहा खंय इलेक्ट्रिसिटीचें आतां पळय हेजे वयले धाकणे येयले चोरून खंय कोण तर आनी भितर पळय सगळीं गुडखा पॅकेटां सिगरेटी पॅकेटां भितर हांगाच न्हू फुडें खूब आहात कितें हे पळय ही एंट्री आमची मार्केटान वचपाक एंट्री पळय पळय हें दुसरें हांगासर आयस ब्लॉक्स मेळटा सकाळीं फुडें मेळटा आसता नुस्त्याक लागून तेजे सायडीक हें पळय पळय हेजी परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती फाटल्या फावटी हांवें सुपरवायझराक सांगून हांगा सगळें क्लीन करून घेतलेलें कितें थोडे हांव व्हिडियो करिना तांकां सांगता ते काम करतात मुन्सिपालिटीचे म्हणून तांकां दाखोवन दिता बाबा हें कर मातशें म्हणून कितें करतात ते आनी परते हाडटात गुडखा खावन थुकतात गुडखाचे पॅकेटां आनी कितें सगळें हाडून उडयतात आतां हांगा वायरी बी कश्यो जाल्या पळय हें पळय परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती म्हापसा मार्केट बोर्ड मारलात ह्या थुकना हय मना काय फायदो ना कितें करात तशें बोर्ड मारात काय जावपाचें ना तरी नशीब हांगा पेंट मारला हेंच्यांनी हांगा थुकोन सगळे तांबडेच केले आतां बरो तांबडोच पेंट मारला मागीर थुकल्यार काय कळपाचें ना हे पळय हें एक आहा बॉक्स ही एक एंट्री हेजे फुडें चण्याकडे शॉपां हे पळय हें आनी पळय हाका केन्ना म्हाका साफूच करूंक ना हांगाय लायटीचे मिटर आहात पळय ही परिस्थिती पळय हें दाखयल्लें पयलीं हांवें हें पळय पडला आसतलें कोणाच्या तकलेचेर हें जालां पळय कितें तें पळय 2 व्हिलर ओनली पार्किंग बोर्डाची परिस्थिती कितें जाल्या पळय बोर्ड वांकडो जाला तो म्हाका दिसता भितर पडला व्हाळान पडला जाल्यार हांव नको हय भितर पडला तो हे हांगा ओपन आसलेलें हांवें व्हिडियो करून हांगा लास्ट तेंच्यांनी मागीर फातरी घातल्यो बंद केले ते परते मोडला पळय कितें जालां तें पळय सरयो भायर येयल्यात लोक गाडयो पार्क करतात हे पळय
तकलेक आपडटा आसतले खूब जाणांक गर्देन. ही एक मार्केटांतली बांय. हेजेर आमी दाखयल्लें फाटल्या दिसांनी. इतलें घाण जालां, सगळें ग्रीन जालां उदीक म्हणून, दाटलां म्हणून कितें. आतां पयर इन्स्पेक्शन जालां, सगळे येयल्ले ऑथॉरिटी. ताका लागून पळय हें तेणें प्लास्टीक घालून बंद केलां कितें. साफ सफाई कांयच ना. हेजेर आमी दाखयलेलें हांगासर कचरो, मागीर स्कुटरेक आसलेली पोरणी कोणाची ती काडल्या, मातशें कितें केलां. आनी ही गार्बेज कितें, ही कित्याक उरता हांव नको. गार्बेज हेंचे प्रॉब्लम कित्याक सॉल्व जायना. मातशें पयलीं कितें जातालें चड आसतालें, आतां मातशें कमी आहा. हे पळय हो पे टॉयलेट आसलो तोय तेंचो बंद पडलो. हो पळय जिरवणी जायना म्हणून. हे मार्केटान तेंच्यांनी टॉयलेट बांदलेले. ज्या दिसा मार्केट ओपनिंग जालां त्या दिसा पासून ते ओपन जावंक ना टॉयलेट. हे पळय तेजी परिस्थिती कितें जाल्या पळय. हो नेवो हॉल बांदतात ते वयर. हे पळय कित्याक हॉल बांदता हांव नको. इनकम्प्लीट आहा. लिफ्टीचें सामान सकयल हाडून उडयलेलें आमी दाखयलें. ते कुसोंक पावले, मागीर ते थोडें सामान व्हरोन म्हाका दिसता वयर दवरला कितें. आनी हो ट्रक तेंचो हांगाच आसता. हांगासून गार्बेज भरतात ते. म्हणल्यार ही पळय परिस्थिती पळय. हेजेरूय कांय जायना काय म्हणटा. हेजेरूय कांय करूंक शकना. पळय तश्यो ह्यो फातरी हेंचीय गॅरंटी ना. ह्यो केन्ना भितर वतात त्यो. पळय तशें हांवें दाखयलां फुडल्यान ज्यो फातरी फुटलेले आहात थंय तुमी थुकपाकूच करा म्हणून गुटखा खान. हांगासर तेंच जालां. हांगाय लोक तेंच करतात, खावप आनी थुकप. हेजे शॉपा सायडीक तें कितें ताकाय त्रास जाता कितें. आनी हे फुटलात, पांयांक लागतात कितें. ही फातर पळया, ही परिस्थिती. हे पळय हें हांगा फुटलेलें आहा. ही कितें स्कुटर येता हेजे वयर. हां हांगा स्कुटर येता म्हणटात, हांगासून काडटात म्हण लोक. ताका लागून हें फुटलां कितें. बाटल्यो काडटात लोक, हांगा उडयतात, मागीर ते गटरान वयतात, मागीर गटर चॉकअप जाता कितें. लोकांची जबाबदारी आसा. कचरो खंय उडोवंक जाय तो तें करिनात लोक.